नमस्कार, भांगरभूंय डिजिटल टीम तुमकां दिता आयच्यो मुखेल खबऱ्यो। कोंकणी उद्देगीक वसणुकेंतलें उदक हवेच्या प्रदूषणाक लागून लोकांचे भलायकेचे परिणाम जाता। हे विशीं राज्य सरकारा कडेन सेगीत कागाळ केल्ली। आता कोंकणीच्या नागरिकांनी राष्ट्रीय हरीत लवादा कडेन कागाळ करून हाची दखल घेवपाची मागणी केल्या। चोरांनी लोलये काणकोणच्या केशव देवळांतल्यो 5 फंडपेटयो फोडल्यो। सुमार 15,000 रुपया चोरले। सीसीटीव्ही कॅमेरात चोर कैद। सुभाष वेलिंगकार हांकां अटक करपाचे मागणे खातीर तियास्त्रीत मडगांव एकठांय जाले। कारवाय करची म्हणून पुलीस अधीक्षकांसयत मुख्यमंत्र्यांक दितले निवेदन। सुभाष वेलिंगकार हांच्या अटकपूर्व जामिनाक आमदार क्रूज सिल्वा हांचे सयत 4 हस्तक्षेप अर्ज दाखल। हावेन कसलोच गुन्हा करूंक नाशिल्ल्याचो वेलिंगकार हांचो दावो। नोटीस धाडूनय चौकशेक हाजीर रावंक नाशिल्ल्याचे पुलिसांनी सुनावणे वेळार सांगले। बोट धन्यांच्या समस्यांचेर फुडल्या 15 दिसांनी उपाय काडटले अशी हमी नुस्तेमारी मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांनी मालीम जेटीची पळोवणी केले उपरांत दिली।